An illegal chimney has been installed on the exterior wall of Sanju apartment near Vishant Theatre without the necessary permissions from the MMC or consent from the building's residents. The shop owners responsible for the installation failed to produce any official approval when questioned. Alarming concerns have arisen as the chimney releases smoke directly onto the building's terrace, posing a serious health hazard to residents. संडीव अपार्टमेंट म्हणटी बिल्डिंग विशांत थिएटराच्या नेक्स्ट हांगा हे सकल जे दुकान आसा आमचो फ्लॅट वयर आसा हांगा सकल जे दुकान आसा त्या दुकानाचे एक्सेस फक्त फुडल्यान म्हणजे फेसिंग टुवर्ड्स नॉर्थ ताणें आतां हांगा ही 2 दारां फोडल्यात त्या भायर ताणें हांगा एक चिमणी घाल्या आनी ती चिमणी सारकी वयर टेरासाचेर आमच्या हो पळय जो डेड वॉल आसा त्या डेड वॉलाक ड्रिलिंग करून आनी ती चिमणी वयर टेरासाचेर व्हरून तो एक्झॉस्ट सोडला. आमकां बिल्डिंगेच्या कोणाकच ते विचारूं ना, आमकां कांयच ताची खबर ना. आनी आतां हांगा व्हडली क्रेन हाडून म्हजे कडेन तो व्हिडिओ आसा ताणें हें इन्स्टॉलेशन जेन्ना केलें आनी हांव येवन विचारलें तुजे कडेन परमिशन आसा तो म्हणटा आपल्याक खबर ना. तुका कोणें सांगलें तो कांयच सांगपाक तयार ना. मागीर हांवें लोकल कावन्सिलर सिद्धांत गडेकाराक फोन केलो तो म्हणटा आमी परमिशन दिवं ना. परमिशन दिनासतना दुसऱ्याच्या प्रायवेट बिल्डिंगेन वचून हें काम करपाची कापासतात ह्या लोकांक कशी जाता आनी हाजेर उत्तर कोण दितलो आनी म्युनिसिपालिटी कितें करता. आमी आतां डिमांड केला इमिजिएटली ही चिमणी सकयल देंवोवपा जाय नाजाल्यार वी विल क्रिएट लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम. मेन म्हटल्यार बिल्डिंग सोसायटी आसा तेंची कोणाचीच ताका एनओसी ना कांय ना, हें सगळें इलिगली केलां. आतां तो जर खरो आशिल्लो जाल्यार हांगा रावून तो हें करता आशिल्लो जेन्ना बोवाळ करनाका क्रेन आनी तो दोगूय जाण सायडीन चल्ले. आतां मेन कितें हें समज तो हें घालता सी हेल्थ हजार्डस टू द पीपल कोण रावता वयर ते कित्याक वयर स्मोक तो डायरेक्ट टेरेसाचेर सोडटा. टेरेसाचेर कसो स्मोक सोडूं शकता आनी हें तो खंयच्या आदाराचेर हें करता तेंच म्हाका कळना. कित्याक आमी म्युनिसिपालिटीन जर हेका परमिशन दिवंकूच ना आनी दीस इज कंप्लिटली इलिगल. आतां खंय जर इतलें हें इलिगल जाता त्या जाग्यार आमकां ओगी रावपाक शकना न्ही म्हणून लोकांचो कितें लोकांनी म्हाका विचारलें बाबा हें कितें तुवें दिलां म्हण हांवें कांय करुना म्हटलें म्हणून त्या खातीर आमी आतां सगळें जमिल्ले हांगा इतलेंच तें कांय ना. पण आतां कितें करपाक लायला तुमी ना पळय आतां कितें ताका ओनराक सांगलां पळय परमिशन ना आयज सॅटर्डे आयज बंद सो म्युनिसिपालिटीक सांगलां एटलिस्ट ना जाल्यार एटलिस्ट तुमी येयात पळयात आनी हें जाता तेंचे ताका ऑर्डर काडात कित्याक हें तेणी काडपाक जाय हांगासरलें.